हॅलो स्टुडंट्स, वेलकम टू कोंकणी फिजिक्स. आणि एक बरें डेरिवेशन सारकें आणि एक व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणजे जे भुरगे कॉम्पिटिटीव एग्जामाची आन्सर करपाक ट्राय करता न्ही तांकां सुद्दां व्हेरी एकदम गरजेचें डेरिवेशन. ओके, हें डेरिवेशन पयलीं करया. यू विल गेट टू नो द इनसायट ऑफ द बिहेवियर ऑफ डायपोल इन द मॅग्नेटीक फील्ड. मॅग्नेटीक फिल्डान जेन्ना आमी डायपोल दवरता पळय, हांवें डायपोल हाडला नॉर्थ आनी सावथ. मॅग्नेटीक फिल्डान जेन्ना डायपोल दवरता जाल्यार तो डायपोल कसो बिहेव करता, तेजेर टॉर्क एक्ट जाता. येस, तेजें ऑसिलेशन जाता, तेजें अशें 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 ऑसिलेट जाता आनी ताका पोटेंशियल एनर्जी बी थंय स्टोर करपाक जाता. म्हणजे वर्क जर केलें अगेन्स्ट द फोर्स जाल्यार सम पोटेंशियल एनर्जी वील बी स्टोर्ड इन टू द डायपोल. हे 3 डेरिवेशनां बॅक टू बॅक आमी करपाची. ओके, हें कळत जाल्यार खुबश्यो गजाली क्लियर जातल्यो तुमकां अबाउट द डायपोल एक्शन. फायन, लेट अस स्टार्ट. पूण सगळ्यांत पयलीं हांव तुमकां सांगता तें नॉट अबाउट दीस. सगळ्यांत पयलीं हांव सांगता तें बिकॉज अबाउट SHM, सिंपल हार्मोनीक मोशन. आमी लास्ट टायम केला 11th सिंपल हार्मोनीक मोशन. 2-3 इक्वेशनां दाखयता तुमकां. फर्स्ट इक्वेशन F इज इक्वल टू -kx, हें आमकां खबर आसा. दुसरें A इज इक्वल टू -ω² थीटा आणि अल्फा इज इक्वल टू -ω², सॉरी दिस इज x थीटा. A इज इक्वल टू -ω²x, अल्फा इज -ω² थीटा. दुसरें टॉर्क इज इक्वल टू, पयलीं फोर्स घेवया. फोर्स इज इक्वल टू मास इंटू एक्सेलरेशन, टॉर्क इज इक्वल टू I अल्फा. ही 2-3 इक्वेशनां सिंपल. आणि I इज वॉट समेशन ऑफ MI/RI द होल स्क्वेअर. M इज स्मॉल. हें सगळें आमी केलां. मोमेंट ऑफ इनर्शिया, टॉर्क, फोर्स, अल्फा, दिस इज एंगुलर एक्सेलरेशन, लिनियर एक्सेलरेशन, फोर्स, हे सगळें केलां आमी. नेगेटिव्ह सायन कित्याक आयो? बिकॉज द डायरेक्शन ऑफ दीस एक्सेलरेशन इज ऑपोजीट टू द डिस्प्लेसमेंट, म्हणजे टुवर्ड्स द मीन पोजिशन. सेम वे सगळ्यांची डायरेक्शन टुवर्ड्स द मीन पोजिशन, म्हणून मायनस सायन. ओके, हें जालें क्लियर. फाटलें SHM. नाव कमिंग बॅक. आमी कितें करया, 3 स्टेजींनी तयार करया. हांगा पळय, टॉर्क विचारला, ऑसिलेशन विचारला, पोटेंशियल एनर्जी. पयलीं टॉर्क काडया. हे टॉर्काचें डेरिवेशन बुकान दिवना, पूण इजी आसा, तुमकां कळटलें रोखडें. पळया, हो जालो मॅग्नेटीक डायपोल. से दिस इज सावथ पोल, हांगा पयस बरयता, दिस इज नॉर्थ पोल. सावथ आनी नॉर्थ पोल आसा म्हणजे मॅग्नेटीक डायपोल. ताजे पोल स्ट्रेंथ घेवया M. लेट M बी द पोल स्ट्रेंथ. थोड्या बुकांनी QM म्हणून आसा, आमी M घेवया. ओके, M बी द पोल स्ट्रेंथ. आणि हांगा तो मॅग्नेटीक फिल्डान दवरला. लेट द फील्ड बी B. सपोज इट मेक्स एन एंगल M आणि M मेक्स एन एंगल थीटा. ओके, विथ द मॅग्नेटीक फील्ड. आतां एक लक्षात घ्या, जेन्ना हांव डायरेक्शन दिता मॅग्नेटीक फिल्डाचें तेन्ना अशें समजोवपा जाय की ऑटोमॅटिकली तकलेन येवपा जाय की दीस इज द नॉर्थ सायड, दीस इज द सावथ. दीस इज एक्सटर्नल. युनिफॉर्म मॅग्नेटीक फील्ड एक्सटर्नल. दीस इज ऑटोमॅटिकली नॉर्थ आणि दीस इज सावथ. त्या शिवाय मॅग्नेटीक फील्ड भायर वचना. इट गोज फ्रॉम नॉर्थ टुवर्ड्स सावथ. जशें इलेक्ट्रीक फील्ड कशें आशिल्लें पळय, फ्रॉम पॉझिटिव्ह चार्ज टू नेगेटिव्ह चार्ज, इलेक्ट्रीक फील्ड वॉज डायरेक्टेड दिस सायड. म्हणजे अशें जर आमी इलेक्ट्रीक फिल्डाचें डायरेक्शन दिलें जाल्यार समजोवपा जाय की ही प्लस सायड आनी ही मायनस सायड. सेम वे अशें समजोवपाचें की हांगा सावथ, हांगा नॉर्थ. ओके, लेट दीस लेंथ बी 2L. लेंथ ऑफ द डायपोल बी 2L. हें जालें डायपोला बद्दल. आतां कितें जातलें पळया, नॉर्थ सायड हांगा आसा न्ही आनी सावथ हांगा आसा, आनी ही सावथ, ही डायपोलाची ही मॅग्नेटीक एक्सटर्नल मॅग्नेटीक फिल्डाची सावथ. जाल्यार कितें जातलें, नॉर्थ वील ट्राय टू एट्रॅक्ट सावथ, रायट, आनी सावथ वील ट्राय टू एट्रॅक्ट नॉर्थ. म्हणजे ऑटोमॅटिकली ताजेर ट्विस्टींग फोर्स तयार जालो. अशें वतकीर तो असो येवपा पळयतलो न्ही. इट वील ट्राय टू हांगाच्यान असो येवपा पळयतलो. इट वील ट्राय टू गो टुवर्ड्स सावथ सायड आनी होय बी असो येतलो. म्हणजे दोन फोर्स, दोन वटेन फोर्स एक्ट जातले. सेम मॅग्निट्यूडाचे 2 वटेन फोर्स तयार जातले आनी ताकाच म्हणटात टॉर्क. दॅट वील क्रिएट द टॉर्शनल फोर्स. हांगाच्यान असो आनी हांगाच्यान असो. वॉट इज दिस फोर्स गिवन एज? फोर्स इज गिवन बाय M स्मॉल लेटर M आणि B. जशें इलेक्ट्रीक फिल्डान फोर्स कितें दिला, F इज इक्वल टू QE. जे चार्ज आसा दॅट इज एनालॉगस टू मॅग्नेटीक पोल स्ट्रेंथ आणि मॅग्नेटीक फील्ड B सिमिलर टू इलेक्ट्रीक फील्ड E. ओके, आतां कितें जातलें, हांगा बी फोर्स दवरया. F इज इक्वल टू MB.
आतां आमकां टॉर्क काडपाक जाय. वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन फोर्स. मागीर फोर्सा वयल्यान टॉर्क जाता. वॉट इज द फॉर्मुला फॉर टॉर्क? टॉर्क इज इक्वल टू फोर्स इंटू परपेंडिक्युलर डिस्टन्स बिटवीन कपल. अशें घालया, कपल. कपल म्हणजे दोन फोर्स, कॉल इट कपल, रायट. सो ह्या दोन फोर्साचो परपेंडिक्युलर डिस्टन्स आनी फोर्स. फोर्स आमकां खबर आसा एम बी. सो दॅट इज टॉर्क टाव इज इक्वल टू एम बी इंटू वॉट इज द परपेंडिक्युलर डिस्टन्स बिटवीन द टू फोर्सीस. हो फोर्स आनी हो फोर्स दोन्ही पॅरलल आसा न्ही. आमी काडया परपेंडिक्युलर डिस्टन्स. This is the distance we are interested in, D. In D. What is D? D directly replace करपाक. D कितें मेळटा पळय. हो थिटा म्हणटा की हांगा थिटा आयले. सेम एंगल, पॅरलल लायन्स, करस्पॉंडिंग एंगल्स, हे थिटा आले. What is D? साइन थिटा केले घेतले पळय. साइन थिटा इज D upon 2L. D upon 2L म्हणजे D is 2L sin theta. 2L sin theta, where theta is the angle that dipole makes with the magnetic field. So 2L sin theta. हांगा कितें जाता, एक कितें तरी रिप्लेस करपाक मेळटा आमकां m into 2L, which is nothing but dipole moment. This is written as capital M B sin theta. This is the torque. Dipole moment into magnetic field into sin theta. What is the direction of this dipole moment? South to north. हे तुमकां खबर आसपाक जाय. This is M. M is directed from south to north. जशें हांगा dipole moment is directed from minus to plus electric field. तशें electric fieldaच्या opposite. Okay. So this is from south to north. हे जालें dipole moment. आता this torque is a vector quantity. It has got direction. टॉर्काचें डायरेक्शन कशें? आता पळय, फोर्स आसा, दोन्ही फुडें फोर्स आसा न्ही. सो द ट्विस्टिंग इज दिस सायड. सो डायपोल कसो घुतलो? डायपोल क्लॉकवायज घुतलो काय ना? असो घुतलो न्ही. त्या मोशनान आमी कर्ल करपाचे फिंगर्स, क्लॉकवायज मोशनान, क्लॉकवायज. आनी ज्या जाग्यार आमचो आंगठो दाखयता दॅट इज द डायरेक्शन ऑफ डायपोल मोमेंट. सो आमकां खबर आसा इट इज गोईंग इनसायड. दुसरे भशेन फ्रॉम क्रॉस प्रॉडक्ट. हो पळय, हो क्रॉस प्रॉडक्ट जालो. दिस इज नथिंग बट टाउ इज इक्वल टू एम cross B, because it is sine of the two vectors. Ho vector, sin theta between them is definitely cross product. This cross product, direction of the cross product is perpendicular to M, also to perpendicular to B. कशें काडप? M1 वच पयली. M आमकां खबर आसा वयर गेला, चट्टेर असो, मागीर सकयल यो, असो आयलो. सो M cross B, B अशी आसा न्ही. M cross B will take us inside. Once again, direction is inside. Both ways आमकां कळ्ळें, direction is inside. So this is how it is. Dipole moment काढलो. आमकां एक इक्वेशन मेळ्ळें टॉर्क. हें इक्वेशन मेळ्ळें आमकां अत्यंत गरजेचें इक्वेशन. सो एक स्टेप आमी केलो क्रॉस. लेट्स गो फॉर द ऑसिलेशन. सेकंड पार्ट. दिस इज द फर्स्ट पार्ट. So we know the torque given on the torque that exists on the dipole, which is kept in uniform magnetic field, is given by mb sin theta. Let's go for oscillation. आता पळय, ऑसिलेशन जर करतलो जाल्यार आमकां वी आर इंटरेस्टेड इन द टॉर्क दॅट एक्ट्स बट नॉट. से पळय, हांव सारकें क्लियर सांगता. अंडरस्टँड दीस. जेन्ना हो डायपोल आसता न्ही, टॉर्क एक्ट जाता म्हणजे कितें? तो ट्विस्ट जालो. आतां म्हाका सांग, तो ट्विस्ट जावन असो घुता ट्विस्ट जावन? ना, घुना. परतो असो टर्न जावन परतो असो वता. बिकॉज हांगाच्यान तो जर हांगा नॉर्थ पोल हांगा आसा न्ही, तो जर हांगाच्यान हांगा पावलो, परतो सावथ ताका आपयतलो. एट्रॅक्ट टू मी. सो सावथाच्यान नॉर्थ परतो एट्रॅक्ट जावपाक पळयतलो. परत नॉर्थ बिकॉज ऑफ इनर्शिया परत तो क्रॉस वतलो आनी मातसो असो वतलो. परत सावथ आपयतलो. परत इट इज क्रिएटिंग बेसिकली एन ऑसिलेटरी मोशन. आयलें लक्षान? लक्षान येवं ना? हें रोखडें येतलें लक्षान. ओके, फायन. सो therefore the torque is not this torque. The torque is restoring torque. First of all, the torque is restoring torque. It is a restoring torque. It is given by the minus sign. Bestow torque झाले mb sin theta. Restoring म्हणटा की minus sign. Because whatever that is acting towards the equilibrium is all minus. दिला आमी सगळ्याकडे minus. So this is also minus sign. आले लक्षान? This torque is equal to torque I alpha is equal to minus mb
साइन थिटा. ओके, सो दिस टॉर्क इज इक्वल टू दॅट टॉर्क. आतां पळय हांगा कितें जातलें, वॉट इज एंग्युलर एक्सेलरेशन, अल्फा इज इक्वल टू मायनस एम बी अपॉन आय. एक बिफोर दॅट आय फॉरगेट, हांव तुमकां एक बरयतां सो दॅट आय रिमेंबर प्रॉपर्ली. टू प्रूव दॅट दीस मोशन इज ऑसिलेटरी मोशन, आमकां 2-3 SHM जर जावपा जाय न्ही जाल्यार 2-3 गजाल्यो जावपा जाय. वॉट कंडिशनां फुलफील जावपा जाय. पयली म्हणजे इट इज अ सायनुसॉयडल फंक्शन. द टॉर्क इज सायनुसॉयडल न्ही, इट इज सायन फंक्शन. सो सायनुसॉयडल आसप इट सेल्फ इज ऑन ऑसिलेटरी मोशन. सायनुसॉयडल फंक्शन इज ऑन ऑसिलेटरी, रायट. सो पयलें कंडिशन फॉर SHM to occur, एक जालें सायनुसॉयडल टॉर्क, दॅट्स वन कंडिशन. सेकंड आतां हांगा कंडिशन पळय, एक्सेलरेशन इज सी ही जालें सायन थिटा. दिस इज इन द ऑपोजीट पळय हांगा सायन थिटा आसा न्ही. बरें, हें सारकें ऑल्टर करता. फॉर स्मॉल एंगल थीटा साइन थीटा इज अप्रॉक्सिमेटली इक्वल टू थीटा. सो हांगा आमकां मेळटा अल्फा इज इक्वल टू मायनस एम बी अपॉन आय थीटा. सो हांगा आमकां मेळटा, सो फॉर स्मॉल एंगल म्हणजे इट डज नॉट ऑसिलेट. दिस इज वन ऑफ द एझम्पशन. इट डज नॉट ऑसिलेट लायक दीस, इट ऑसिलेट्स लायक दीस, बारीक बारीक एंगलाचेर. ओके, हांगा साइन थीटा कॅन बी रिटन एज थीटा. In such condition, alpha becomes directly proportional to theta. Just the way आमकां हांगा दाखयता oscillatory motionan, alpha is directly proportional to theta. Alpha is directly proportional. If that is a condition, म्हणजे acceleration is minus theta नी, acceleration is directed towards the mean position. हे condition to fulfill that, it is an oscillatory motion. Okay. Second, acceleration alpha is proportional to theta and mean position, directed towards mean position. एक कंडिशन. तिसरे कंडिशन हांवें ऑलरेडी सांगला तुमकां, बरोवपाक विसरलो, परत हांगा बरयता. रिस्टोरिंग टॉर्क एक्ट जावप म्हणजे ऑसिलेशन सुरू जावपाचें. परत परत रिस्टोर जाता टॉर्क न्ही. असो आयलो की ताका घुवपाकूच दिना, म्हणजे असो वता ताका असो फुडें घुवपाकूच दिना, परतो रिस्टोर जाता. परत असो गेलो, परतो घुवपाक दिना, परतो रिस्टोर जाता. दॅट इज सेल्फ इज ऑसिलेटरी मोशन, रायट. रिस्टोरिंग टॉर्क, एक्सेलरेशन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू थीटा. हें अल्फा न्ही, हें डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. एक्सेलरेशन अल्फा इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू थीटा. ओके. Here the second condition directed towards mean position is second, and third is restoring torque. Right? ही कंडिशन आसप म्हणजे द मोशन इज SHM. आता बुकार अशें दिवना, बुकार आनी एक हांगाच्यान पळय, बुकार NCERT बुकाचेर अशें दिलां, I d square theta upon dt square equal to minus mb अशेंच घेवया अपॉन I. Same thing, this is angular acceleration, d square theta upon dt square is angular acceleration is equal to minus mb sin theta. हे अशे बुकार दिला. Meaning is the same. What is d square theta by dt square? हांगा पळय, angular frequency is equal to d theta by dt, right? Angular acceleration is d omega by dt. Therefore, it is equal to d by dt of d theta by dt. That's equal to d square theta by dt square. Acceleration is double derivative, second order derivative of angular displacement. Angular acceleration is second order derivative of angular displacement. हे तुमका SHM केला, हो हांगाचो न्ही, SSM चो कॉन्सेप्ट. सेम वे हे इतले बुकार दिला म्हणून, जस्ट बुकार दिला म्हणून हांगा दाखयला हांवें. सो दिस इज हाव इट इज. सो दिस प्रूव्स दॅट इट इज एन ऑसिलेटरी मोशन. आता आमकां काडपाक जाय वॉट इज द डिटेल. हे ऑसिलेशनाचे सगळे इन डेप्थ पळोवया कितें जाता तें. पळय, हांगा जर तुवें कंपेर करत अल्फा इज इक्वल टू मायनस एम बी अपॉन आय इंटू टीटा, हांगा कंपेर करत जाल्यार वी आर मॅचिंग ओमेगा स्क्वेअर विथ एम बी अपॉन आय. आयलें लक्षांत. दिस इज सेम एज अल्फा इज इक्वल टू मायनस ओमेगा स्क्वेअर टीटा. जाल्यार ओमेगा स्क्वेअर यू कॅन कंपेर टू आय. वॉट इज ओमेगा स्क्वेअर? एंगुलर फ्रिक्वेन्सी.
of oscillation. So omega square is equal to mb upon I. That's it. So omega square is equal to mb upon I. We have correlated the SHM characteristic with this equation, right? So आमकां मेळ्ळें की angular frequency square of it is mb upon I. हांगाच्यान angular frequency कितें मेळटा root of mb upon I. Angular frequency. Omega is 2 pi by t. So 2 pi by t, that's equal to root of. हांगाच्यान time period आयलो पळय. Time period t is equal to 2 pi root of I upon mb. T is equal to 2 pi root of I upon mb, right? हांगाच्यान frequency येता पळय. Frequency of oscillation is 1 by 2 pi root of mb upon I. हे सगळे पॅरामिटर्स आमकां मेळ्ळे. इवन हे मेळटा आमकां मॅग्नेटीक फील्ड मेळटा. हांगाच्यान मेळटा. हांगा समज दोनी कडेन स्क्वेअर करत जाल्यार 4 pi square upon t square is equal to mb upon I. Right? This gives us b is equal to 4 pi square I upon m t square. M is dipole moment, t is time period of the oscillation, pi is pi, I is magnetic moment of inertia, right? So this is all about oscillation. हे सगळे मागीर एकदा एक कळ्यार पुरो, हे बाकीचे सगळे मागीर चिल्लर. ओके फायन. हे जालें ऑसिलेशना बद्दल. आनी कितें डावट आसा? आय डोंट थिंक सो यूल हॅव एनी डावट. आय थिंक चडशे पॉयंट्स कवर केले हांवें. नेक्स्ट पळोवया पोटेंशियल एनर्जी. ओके येस फायन. लेट्स गो फॉर पोटेंशियल एनर्जी. So I will wipe this part. Okay, let's go for potential energy. What is this? Potential energy म्हणजे कितें? ओके जेन्ना पळया पोटेंशियल एनर्जी कशी काडपाची. सेम वे आमी 11th काडल्या. वर्क डन फ्रॉम वन पोजिशन, बॉडी मूव करपाक एक जाग्या वयल्यान हाडून दुसऱ्या जाग्यार व्हेली, तें करपाक वर्क जें डन आसा पळय तें इंटिग्रेट करपाचें. सिंपल पोटेंशियल एनर्जी येता. आमी कितें करया, इमॅजीन करया की डायपोल हांगा आसा न्ही, तो एक एंगलाचेर आसा. सपोज वी इमॅजीन डायपोल असो आसा. सपोज एक एंगुलर डिस्प्लेसमेंटाचेर आसा एट थिटा. तो डायपोल आमी फोर्सान आमचो फोर्स लावून थिटा वनाच्यान थिटा वनाचेर आसा जर थिटा वनाच्यान थिटा टूचेर व्हेलो एंड नाव इट हॅज कम हियर. दिस इज थिटा टू, दिस इज थिटा टू. थिटा वन पळय डायपोल साउथ नॉर्थ नॉर्थ. डायपोल असो आशिल्लो, आमी फोर्स लायलो आनी थिटा वना वयल्यान थिटा टूचेर व्हेलो. हें करपाक कितलो वर्क डन कितलें केलें आमी. सो तें वर्क वील बी स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी ह्या पोजिशनाचेर. मागीर जेन्ना सोडटलो न्ही परतो असो येतलो परतो एंड इट वील स्टार्ट ऑसिलेटिंग वन्स अगेन. आयलें लक्षान. सो तें टॉर्क कसो दाखयता पोटेंशियल एनर्जी. वर्क डन इज गिवन बाय दिस इज टाउ इंटू डी थिटा. स्मॉल डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू एम बी साइन थिटा. दिस इज फॉर स्मॉल डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम फॉर डी थिटा. सो हें आमी इंटिग्रेट करपाचें. हांगा फ्रॉम थिटा 1 टू थिटा 2 इंटिग्रेट करपाक. दिस वील गिव अस द कंप्लीट वर्क डन. दॅट वर्क इज डन इज नथिंग बट द पोटेंशियल एनर्जी. सो हांगा डायरेक्ट पोटेंशियल एनर्जी भरता. यू इज इक्वल टू एम बी कॉमन आयली न्ही. थिटा 1 टू थिटा 2 साइन थिटा डी थिटा. हांगा जालें इंटिग्रेशन. इंटिग्रल ऑफ साइन थिटा इज मायनस कॉस थिटा. मायनस भायर मारया काडून. मायनस एम बी हांगा पळोवया. कॉस थिटा थिटा 1 थिटा 2. ओके हांगा आयलें कितें. पोटेंशियल एनर्जी इज गिवन बाय मायनस एम बी cos of theta 2 minus cos theta 1. That gives us a plus जातलें न्ही. So it will be u is equal to mb bracket घालया theta 1 minus cos theta 2. This is basically एका एंगुलर डिस्प्लेसमेंटा वयल्यान दुसरे कडेन व्हरपाक जें वर्क डन केल्लें आसा आमी तें स्टोर जातलें इन द फॉर्म ऑफ दिस पोटेंशियल एनर्जी. आयलें लक्षान. For a fixed angle, it is given as for fixed angle or angular displacement. अशें घालया angle
theta. It is u is equal to mb cos theta. Okay, u is mb cos theta. Sorry, it is minus ni. Minus mb cos theta. It is given as minus mb cos theta because sin aso integrate kelo ki minus cos chalo, so it is minus mb cos theta, right? So this is about potential energy. This is the equation of potential energy at any fixed angle. आता आमी 2-3 केसीस घेवया, 3 केसीस मागीर सारके पोटेंशियल एनर्जी बद्दल आनी मातशें कळटलें. ओके, हें पुस्तक वयलें काडया. ओके, लेट्स गो बॅक इन टू दीस 3 डिफरंट केसीस. लेट्स सी केस नंबर 1. जेन्ना डायपोल आसा पळय तो इट इज इन द सेम डायरेक्शन ऑफ मॅग्नेटीक फील्ड. This is north, this is south, this is south, this is north. आता डायपोलान कितें केलें, डायपोल अशें डायरेक्शनान आसा की इट इज इन द हॅप्पिएस्ट मोड. म्हणजे कसो की परत आनी तो ऑसिलेशन जावपाक शकना, कारण सावथाचो जो नॉर्थ जो अट्रॅक्ट करपाक सोदतालो थंय ऑलरेडी सावथ पावलो, आनी सावथ ज्या जाग्यार अट्रॅक्ट करपाक सोदतालो थंय नॉर्थ पावलो, आनी कितें ट्विस्ट जातलो. देर इज नो टॉर्क. सो टॉर्क कितलें येतलें हांगा, टॉर्क कितलो, हांगा टॉर्क कळया, टॉर्क एट theta is equal to 0. At theta is equal to 0 radians, radians है सगळ्या, not degrees. Theta is 0. At theta is equal to 0, tau is equal to mb sin theta. Sin 0, 0. mb sin 0, mb sin theta 0. Torque is 0. म्हणजे असं जेन्ना आसलो आनी टॉर्क कसो एक्ट करतलो पळय, देर इज नो फोर्स. पयलीं म्हणजे इवन टॉर्क आसलो जाल्यार पासून दे विल बी ऑन द सेम एक्सिस, सो दे विल कॅन्सल आउट. टॉर्क नाच, इनफॅक्ट टॉर्क एक्ट करपाकूच शकना. आयले लक्षान, असो न्हिदला न्ही, हांगाच्यान टॉर्क एक्ट करपाक शकना. इवन इफ इट इज टॉर्क आसलो जाल्यार पासून दीस वील क्रिएट ऑपोजीट टॉर्क. सो टॉर्क केन्ना म्हणटा आमी 2 सेपरेट एक्सिसाचेर ऑन एक एक्सिसाचेर आसपाक जायना, सेपरेट फोर्स, दॅट इज कॉल्ड एज टॉर्क. सो टॉर्क इज 0 इन दिस केस. टाउ इज इक्वल टू 0. सो टाउ इज इक्वल टू 0. व्हॉट इज यू? मायनस mb cos theta. At theta is equal to 0 degrees. What is u? That's equal to cos 0 is 1. And finally we get mb. This is the position of the dipole which is at most stable, most convenient, no energy almost. कारण minus mb नी, minus the lowest energy, potential energy. आणि twist जावपाक शकना तो, lowest potential energy, most comfortable position. Yes, let's move to the next. At theta is equal to 90. Torque कितलो आसतलो? Sin 90, 1. Torque is mb. This is the place where torque will act on it. सारको, strong. असो आसा तो पळय, this is the position. हांगा पोजिशन घालता. This is north south आणि हांगा south north and position is 90. हांगा ट्विस्टिंग फोर्स, मॅक्सिमम फोर्स आसतलो. ओके, हांगाच्यान टॉर्क एक्ट जातलो तेका आणि इट विल टर्न. सो टॉर्क विल बी गिवन बाय mb. What will be u? U is what? Minus cos of 90. Cos 90 is 0, so u is going to be 0. या जाग्याचेर पोटेंशियल एनर्जी इज 0. आमकां कळ्ळें, हांगा पोटेंशियल एनर्जी इज मिनिमम. हियर इट इज 0, u is minimum. u is minimum. u is 0. Let us see हांगा कितें जाता ती. At theta is equal to 180 degrees. At theta is 180 degrees. Torque कितलो? Torque mb into 0. Sin 180 is 0. Again, जेन्ना तो जर तुवें टर्न केलो न्ही, आतां असा दिस इज 0 डिग्रीज, हांगाच्यान असो 90 व्हरून हांगा उलटो केलो, अगेन द टॉर्क विल नॉट एक्ट. 2 फोर्सीस परत सेम एक्सिसाचेर एक्ट करतले, ऑपोजीट डायरेक्शन. इट विल नॉट ट्विस्ट. अशें दवरलें जाल्यार इट विल नॉट ट्विस्ट. एक्झॅक्टली ऑपोजीट दवरलो, एक्झॅक्ट 180 दवरलो जाल्यार इट विल नॉट ट्विस्ट. सो टॉर्क एक्ट जावचो ना. टॉर्क विल बी 0. हांगा पोटेंशियल एनर्जी कितली? u इज इक्वल टू मायनस mb cos ऑफ 90. सॉरी, हांगा 180 न्ही, 180 cos 180 minus 1 into minus mb. That gives us mb. This is the position. u is maximum potential energy. म्हणजे तू कितें करता एका भरता सारको इतलो, म्हणजे कितें पळय, हो जालो 0 पोजिशन. हांगाच्यान सुरू करया, हांगा आशिल्लो 0, हांगा वेलो मातशी एनर्जी घातली, इतली घातली, अर्द्यान घातल्या, अशें पळयता की फूल एनर्जी पडली. फूल एनर्जी म्हणजे तो झूम करून एनर्जी, म्हणजे इतली एनर्जी रिलीज केली की तो इतलें येवपाक शकता. सो मच ऑफ वर्क इट कॅन डू. कळ्ळें?
परतो ऑसिलेट जातलोच पूण इट विल कम विथ अ बिग ट्विस्ट. सो दीस इज द मॅक्झिमम एनर्जी. दीस इज हियर टॉर्क इज 0, सो दीस इज u इज इक्वल टू मॅक्स. u इज मीन हांगा बरयलां u इज मीन मिनिमम, u इज 0. ही जाली 3 डिफरंट कंडिशनां. आय गेस तुमकां सगळें आयडिया आयली आसतली हाव इट बिहेव्स, हाव द डायपोल बिहेव्स अंडर द इन्फ्लुयन्स ऑफ मॅग्नेटीक फील्ड. कितें शंका आसा? आय एम देर टू क्लियर इट. कॉल केल्यार पुरो. ओके. सो वर्क हार्ड and enjoy your life. Love your parents, love your country. Bye bye.